बाबाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमच्या देवा बापाचे आणि आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा आणि शांती तुमचे सवे असो. प्रितीच्या भावा भयणांनो, आयज पवित्र सभा सांत तोमासाची दबाजीक परब समोर ओंपता. पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूचेर विस्वास दवरूंक ताका आगोड जालें. जें कितें आमी आमच्या दोळ्यांनी पळयता तें सोत मानूंक आमकां आगोड लागना, पूण जें कितें आमच्या दोळ्यांनी आमकां पळोवंक मेळना तें सोत मानूंक घेवंक आमकां आगोड लागता. असलेंच कितें जेजूच्या काळार भोव करून ताच्या पुनर्जीवनपणा उपरांत शिसा सवें घडलें. आयच्या दिसा आमचो विशय आमी सोम्याक पळयला. हीं उतरां जेजूच्या शिसांची, एक भावार्थाचो उद्गार आनी ताच्या पुनर्जीवनपणाचो पुरावो. जेन्ना तांणी जेजूक अनुभवलो तेन्ना ताच्या जिवितांतलो दुबाव आनी भिरांत पयस जाली आनी तांणी जेजूक आपल्या जेजूच्या खासगी अनुभवांतल्यान वाडूंक ताचो पुरीपूर्ण पाटलाव करूंक आनी आमच्या जिविताच्या उतरां आनी कोरण्या वरवीं ताचे गोवाय जावंक हे मिसा भेटेन बापाचो आदार मागुया. आणि पवित्र भेट आमकां सगल्यांक फायद्याची जावं. हाचे भेटेंत आमी वांटो घेता आसतना आमी सगळीं देवा मुखार किरकोळ पातकी म्हूण ओळखून घेवया आनी सगल्या आमच्या पातकांची दूख धरून म्हणया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो सगळें हांव चारून सांगता. मनान चिंतून तनान सारून वायट धरून बरें सरून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत भागिवन सदांच सांकवार मारी सगल्यांक दोदोतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां भोगसूं आनी आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं.
प्रार्थूया. आजच्या दिनवासनेचे बलिदान बेडिता आवेदन ब्रिटो तांचे बसो ते बेडयेंत आमी मागता. तशेंच आयज आपलो वाडदीस समोर येतात जेम्स सिमोयस, रोनिका फेर्नांडीस तांचे बसोत आमी मागता. देवान तांचेरूय कितें आशिर्वाद घालूं आनी सगळ्या देड्यान कृपेन तांकां भरूं. सर्वेस्पर आमच्या बापा, बागेन दोर्म दिता तोमासाच्या परबे दिसा हे आमचें प्रार्थन दोयन मानून घे. तुजे पुताची शिकवण घेवंक आमची काळजां उगड आनी बाबाता आड दुबाव आमचेर उपरासतात तेन्ना तूंच आमचो बाबाच सांबाळ. अशें बागेन तोमासा बरोबर जेजूक आमचो सोमी आनी आमचो देव म्हूण सदां वळखूंक आमकां कृपा दी. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो गरो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता आनी रात चलयता देवा सासणाच्या सासणाक. धर्मदूताच्या इतिहासा वेले वाचप. पेद्रू कॉर्नेलाच्या घराच्या उमऱ्याशी पावतोच कॉर्नेल ताका मेळूंक गेलो आनी ताच्या पांयां पडून सारकोच सोरपटलो. पूण पेद्रू ताका अशें म्हणून उठयलो, उठ, तर हांवूय एक मनीस. मागीर पेद्रून अशें उलोवंक सुरू केलें, देव मनशा मदें अंतर करिना म्हूण म्हाका आतां तावें जालां. पूण जो मनीस खंयच्याय राष्ट्राचो तो जावं देवाक भियेता आनी प्रमाणीकपणान चलता तो की देवाक आवडटा. पेद्रू अशें उलयता थंयच आसतना ताचें उतर आयकल्ल्या सगल्यांचेर पवित्र आत्मो देंवलो. विदेशांचेर पोरव्यान पवित्र आत्म्याचें देणें देवान घालें म्हूण पेद्रू बरोबर आयिल्ले ते सुनोत केल्ली बावाटी तोटाकले. कित्याक ती आत्व्यो भासो उलयतालीं आनी देवाक वाखाणटालीं तें तांकां आयकूंक येतालें. तेन्ना पेद्रून म्हणलें, आमकां मेवलो तोच पवित्र आत्मो तांकांय मेवलो म्हणटच तांकां उदकाचें पवित्र स्नान दिवंक कोणाच्यान आडाव येता. आनी ताणें तांकां जेजू क्रिस्ताच्या नांवान पवित्र स्नान दिवंक फर्मायलें. उपरांत थोडे दीस आपणाशीन राव म्हूण ताणें तांचे कडेन मागलें. देवाचें उतरें. हे आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो, देवा म्हज्या जिवाच्या, देवाक तांदेला म्हजो आत्मो. सगलीं म्हणुया, देवा म्हज्या जिवाच्या, देवाक तांदेला म्हजो आत्मो. जशें मेरू तांदेता उदकाक व्हांवते चोरींतल्या, तुका देवा मोगाच्या म्हजो आत्मो अंतरेकता. जबाब, देवा म्हज्या जिवाच्या, देवाक तांदेला म्हजो आत्मो. देवाक म्हज्या जिवाच्या म्हजो आत्मो तांदेला. ताचे मुखार वेतलो, ताचें दर्शन घेतलो. जबाब, देवा म्हज्या जिवाच्या, देवाक तांदेला म्हजो आत्मो. तुजो उजवाड म्हजेर घाल, तूं विस्वाशी म्हूण कळय. तुज्या अचीत दोंगराची दोयेन म्हाका वाट दाखय. जबाब, देवा म्हज्या जिवाच्या, तांदेला म्हजो आत्मो. देवाचे वेदी मुखार विस्वास दवरून हांव वेता. म्हाका संतोश दितोल्या देवाशी चडून वेता. जबाब, देवा म्हज्या जिवाच्या, तांदेला म्हजो आत्मो. बागेवन पावलून एफेसकाराक बरयलेले चिटी वेले वाचो. बाबा भयणानू, तुमी आतां परदेशी आनी परकी न्हय, भक्ताच्या सांगाता तुमी नागरीक आनी देवाच्या कुटुंबांतलीं.
तुमी धर्मदुताचे आनी प्रवादियांच्या बुनयादीर बांदलोलें गोर आनी तोच क्रिस्त जेजू त्या गोराचो कोनशा सोंदीचो फातोर. तोच हें गोर सांबाळटा आनी सर्वेस्पराचें मंदीर कशें वाडयता. ताचे सवें ओतम्या उद्देशी तुमी देवाचें गोर कशें बांदून येतात. देवाचें उतोरें. देवाचें व्हड उपकार. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Soy sorbespora, soy sorbespora, soy sorbespora, soy sorbespora. सोमी म्हणटा, तोमास म्हाका पळयले देखून तुवें विस्वास दवरलोय. पळयनासतना विस्वास दवरता ती खरेंच सुभागी. Soy sorbespora, soy sorbespora, soy sorbespora, soy sorbespora. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. जुआवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. जेजू आयलो तेन्ना 12 मदलो एकलो जवळ मुलालो तोमास तांचे बरोबर नासलो. देखून दुसऱ्या शिसांनी ताका म्हळें, आमी सुम्याक पळयला. पूण ताणें तांकां म्हळें, ताच्या हातांचेर हांवें किड्याची खुणां पळयल्या शिवाय आनी किड्याचे सुवातेर म्हजें बोट घाल्या बगोर आनी म्हजो हात ताचे कुशीन घालिना जायत जाल्यार हांव स्वत मानशाक ना. 8 दिसां उपरांत शीस नव्यान घरांत आसले आनी तांचे बरोबर तोमास. दारां बंद आसतना जेजू भितर सरलो आनी तांचे मदीं उबो रावन ताणें म्हळें, शांती तुमकां. उपरांत ताणें तोमासाक म्हळें, तुजें बोट हांगा घाल. हे पळय आसात म्हजे हात. तुजो हात लागीं हाड आनी म्हजे कुशींत घाल. ह्या फुडें आनीक दुबाव दवरिनाका, पूण भावार्थ दवर. तोमासान ताका जाप दिवन म्हळें, म्हज्या सोब्या आनी म्हज्या देवा. जेजून ताका म्हळें, म्हाका पळयलोय देखून तुवें विस्वास दवरलोय. पळयनासतना विस्वास दवरतात ती खरेंच सुभागी. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान ये. आमी सोम्याक पळयला. प्रितीच्या भयणी भावानो, ओदकार शिसांनी तोमासाक रुबेनिके भाशेन सांगलो, जेजूक ताणें पळयल्लो आनीक आमी सोम्याक पळयला हें सोत तांणी तोमासाक उद्गारून सांगलें. पूण भाव भयणांनो, तोमास आमी जेन्ना आयज जेन्ना ताची परब आमी समारंभ थाव आनी जेन्ना तोमासाक ची खबर आमी करता तेन्ना दुबाविरीत आमी ताका म्हणटा दुबावी तोमास. आनी भाव भयणांनो, जेन्ना शिसांनी जेजूक सांगलें तेन्ना तोमास खऱ्यानच वावलो.
ताणें म्हणलें हांवें ते पळयल्या शिवाय हांवें ताच्या बोटांक घातल्या शिवाय ताची कूस हांवें पळय शिवाय हांव सोत मानशाक ना. भावयणानो तोमास भाशेन जे शेजारी सांगले ते शेजारी म्हणलें आमी सुम्याक पळयला. पूण तोमास म्हणटा हांवें सुम्याक पळयल्या शिवाय हांव सत मनशाक ना अनलेस आय सी विथ माय ओन आयज. बाबा हे ताजे एके भाशेन जेजू ओळखून घेता आनी आमकां जशें आयकलां शिव वर्तमानान बोवाळ आसतना जेजू तांचे मदें हाजीर जाता आनीक तोमासा लागीं येवन म्हणटा यो लागीं यो तुजो हात म्हज्या कडेन घाल तुजें बोट घाल आनी पळय आनी हे फुडें दुबाव दवरी नाका पूण बाबा तर. बाबा जेजू तोमासाक भावार्थ दवरूंक आनी भावार्थान अदीक वाडूंक एके भाशेन ताका तो आपयता. बाबा हे खरें घडलें काय जेन्ना तोमास जेजूक पळयता जे ताणें उचारलें घडये तो म्हणटा हांव बोट घाल्या शिवाय ताचे कुशीन आनी हात घातल्या शिवाय हांव सोत मानशाक ना. जेजू म्हणटा यो आनी पळय तो लागीं ते पळोवंक ओ ते प्रूफ करूंक फुडें आसना पूण जेन्ना जेजूक पळयता पळयल्या उपरांत हे बाबा ताचें सोत तो उद्गारता. ही मेक्स दीस कन्फेशन ऑफ फेथ म्हज्या सुम्या आनी म्हज्या देवा. बाबण्यानो एके भाशेन संपूर्ण भावार्थ ह्या ताच्या ह्या 4 उतरांतल्यान आमकां आयकूंक मेळटा. शिसांनी म्हणलें आमी सुम्याक पळयला. सुमी म्हणजे तांचो गुरू हो तांकां शिकयतालो एक न्हंयस तांकां तांचे बरोबर आसलो तो तांकां एके भाशेन फुडाकार दितालो एक फुडारी तांकां वाट दाखयतालो हो सुमी. शिसांनी म्हणलें आमी सुम्याक पळयला. पूण जेन्ना तोमास जेजूक पळयता तेन्ना तो म्हणटा म्हज्या सुम्या आनी म्हज्या देवा. म्हणजे फकत जेजू हो मनीस हो फुडारी हो आमच्या बरोबर आसलो इतलेंच ओळखून घेना इतलेंच मानून घेना पूण तो देव हें सोत एके भाशेन दोगडापे आनी ताचें देवपण आनी घेवन हें भावार्थाचें वर्तेपण एके भाशेन आपल्या दाखोवन करता. न्हय फकत तो म्हजो सोमी पूण तो म्हजो देव. बाबा हे वत सोत तोमासान उचारलेलें आमी आयकता. आनी हे वरवीं जोरी तो दुबाव ताका आसलो दुबावांतल्यान ह्या उत्तम स्वताक एके भाशेन तो भावता आनी बाबात आपल्या उच्चारून सांगता. बाबा हे तोमासान सांगल्या उपरांत जेजू सर्व शेवटी म्हणटा पळय नासतना सोत मानतात. म्हाका पळयलो देखून म्हणटा तुवें विस्वास दवरलोय पूण पळय नासतना विस्वास दवरतात ती खरेंच बागी. बाबा पळय नासतना विस्वास कोण दवरता काय? पळय नासतना विस्वास दवरून हांव आनी तूं आसा काय? बाबा हातून आसा जाल्यार हे जेजू आयज म्हाका आनी तुका म्हणटा. बाबा सुभागी हांव आनी तूं जेन्ना ह्या 4 आसण्यान जोरी जेजू आमकां दोळ्यांनी दिसना तरी भावार्थान ह्या आसण्यान आमी अनुभवता. स्वादी जेजू आमकां देव मुण्याऱ्या वरवीं मेळटा. जेजू आमकां याज्ञिकाच्यान आमकां मेळटा. बाबा पयल्या वाचपान आमी पळय आयकलां ओ कॉर्नेल शेजाराचो सोदपती तो पेद्रू सोदशें आयलो. पेद्रूक तो मेळूंक सोदतालो. बाबा हो कितें म्हणूंक सोदता काय आमी जेन्ना आयकल्या तो जेन्ना तो पेद्रू सोदशी पावलो तेन्ना तो म्हणटा ताचे पांय पळलो ताचे पांय सर पडलो ताच्या पांय तो पडलो. बाबा के भाशेन हो व्हरतो मान हो रेस्पेद एके भाशेन ह्या देव म्हणटा सवी ह्या विचून काडलेल्या सोबे ताचे सोबे कितें तरी ते बरेपण तो पळयता.
हो देवान विचून काडलेलो ताचे सवेन देवाचें आसणे जेजूचें आसणे हे भाशेन तो अनुभवता आनी बसोत हो वर्तमान ताका फावो केल्लो आमी पळयता बाबूननो आमी याज्ञिका सवे जेजूचें आसणे आमी पळयता काय जरी हे आसणे वावतान तांचे सवे आमी पळयता जाल्यार आमची वागणूक आमचे उलोवप आमचे आसणे तांचे विशीं एके भाशेन कसलें आसा काय आमी कशे तरेन तांचे सवे वागता काय बाबूननो हाचेर आमचें लक्ष घालुया दुसरे सुवातेर बाबर्थान जरी आमकां एके भाशेन दिसना तरी बाबर्थान जेजूचें आसणें आमकां देवाच्या उतरांत मेळटा बाबूननो जेन्ना आमी सदचे वेळेर आमी येता तुवें जेजू आमचे लागीं उलयता हें उतर एके भाशेन आमकां फावो जाता हो कोर्नेल पेद्रू सोशी आयलो आनी पेद्रूक जेन्ना तो भेटलो पेद्रूक भेटल्या उपरांत पेद्रू ताका देवाच्या उतराचो उजवाड ताका दिता देवाच्या उतराच्या उजवाडान एके भाशेन ताका नवी दिशा एके भाशेन दाखल करता आनीक हे नवे दिशेन ताका वाडून पवित्र स्नान ताका दिवन पवित्र आत्म्याचे भरतेन ताका भरून नवें बरेपण ताका फावो करता जरी तो अनुभव आसलो तरी ह्या नव्या भावार्थाक भितर खेळून ताका ह्या उतराच्या उजवाडांतल्यान देवाचें आसणें जेजूचें आसणें भोगूंक ताका हे भाशेन अनुभव दिता बाबूननो आमी मिसा घेता तेन्ना मिसांत वांटो घेता तेन्ना हे जेजूक आयकूंक आमी ह्या मनान येता काय म्हाका कितें संदेश दिवंक हो जेजू सोदता हो आयकूंक एके भाशेन म्हजें मन आनी काळीज आसा काय हेंच आयकूंक ओ दुसऱ्यांक कितें संदेश घाला दुसऱ्यांक कितें पडला तें ओळखून घेवंक ही वठां दाखोवंक वो म्हाका कितें जेजू सांगूंक सोदता म्हज्या जिवितान कितें संदेश दिता तो घेवंक हांव येता काय कोर्नेल पेद्रू सोशी आयलो जेजूचो संदेश आपल्या जिवितान ताणें घेतलो आनीक नवी भावार्थाची वाट ताणें आपणायली बाबूननो हो जेजू एक भाशेन हें उतर म्हाका दिता जरी म्हाका हो जेजू म्हज्या दोळ्यांनी दिसना तरी हें उतर आयकून घेवन हांव भावार्थान म्हजी चालूंक ताचे आसणें पळयता काय तिसरे सुवातेर बाबूननो जेजू आमकां ह्या मासा रोगतान आमकां मेळटा ह्या उंडो सोरो ह्या आल्तारार जेन्ना हो उंडो सोरो जेजूच्या मासा रोगतान बदलता बाबूननो हें ताचें जिवें आसणें ह्या संस्कारांत खरेपणी हांव अनुभवता काय बाबूननो जेन्ना ह्या उंडो आनी सोरो वयर उबारतात तेन्ना तातूंतल्यान जेजूचें जिवें आसणें भोगूंक हांव वावुरता काय बाबूननो तुवें हें जिवें आसणें आमकां दिसता हें आसणें जरी म्हज्या खास दोळ्यांनी पळोवंक मेळना तरी के भाशेन भावार्थान हें सोत हांव सोत मानून घेता आमी ओळखून घेता आनीक हें मानून हें आसणें आमी पळोवंक वावुरता बाबूननो हें आसणें पळयल्या उपरांत हें आसणें भोगल्या उपरांत बागंद तोमासा भाशेन आमी एके भाशेन हें सोत भावार्थाचें उद्गारूया म्हज्या सुम्या आनी म्हज्या देवा माय लॉर्ड एंड माय गॉड बाबूननो हे भावार्थ एके भाशेन उदीक लावन आमच्या जिवितान उदीक हें वतेपण हे भाशेन आपणावंक आमी वावरुया तिसरे सुवातेर चवथे सुवातेर हें जेजूचें आसणें थंय एका भावार्थ्या सवे आमकां मेळटा बाबूननो जो मॅकरन हो खंय अमेरिकेचो एक पत्रकार थंय जेन्ना तो भारतांत आयलो तेन्ना ताणें मदर तेरेसा हेचे इंटरव्यू घेवंक मुलाखत घेवंक तो खंय गेलो आनी जेन्ना तुका भेटूंक तो गेलो तेन्ना ताणें तें पळयलें कशे तरेन ही माद्र भयण वावर करता कशे तरेन तिचो वावर ती करूंक वावुरता रस्त्यार सोडून दवरलेल्यांक सोडलेल्यांक हाडून आपणाशी देवन तांकां बरेपण दाखयता कोण नासलेल्या सोबे कितें तुस्को दाखयता गरजेवंतांक एके भाशेन तांच्या आदाराक ती पावता कोणाक एके भाशेन किडे पळयल्यांक देखून तांचे किडे काडून तांकां नवें जिवीत दिवंक बरेपणान वावुरता हो वावर ताणें खंय पळयलो आनी जेन्ना हो वावर तिचो ताणें पळयलो तेन्ना ताणें मादरीक अशें म्हणलें मादर म्हाका कोणें $1000 देखून पयशे दिता म्हणलेले जाल्यार
हांव हो वावर करचो नासलो आनी तूं कशे तरेन हो वावर करताय आनी तेन्ना मादरीन खंय जबाब दिवन सांगलें खऱ्यानूच म्हाका लेगून कोणेय लाखांनी देखून डॉलर दितात म्हूण सांगलेलें जाल्यार हांवूय हो वावर करचें नासलीं पूण हो वावर हांव करता जाल्यार या त्या बाबा सोबे ये त्या भयणी सोबे या त्या गोचेवता सोबे या मनशा सोबे हांव जेजूचें आसणें पळयता देखून म्हज्या सुम्याक म्हज्या देवाक या मनशा सोबे हांव अणभवता देखून बाबा हें की घडये देवाचें आसणें जेजूचें आसणें आमकां दर एका सोबे आमकां फुलोवंक मेळटा ते करून जेन्ना सकयल गोजेक सांपडटा या मनशाक एका भाशेन तांच्या आदाराक आमी पावता हे जेजूच्या खातीर आमी करता कोणे भायर आयिल्ले आसात तांचे सोबे आमचो केरीत हुस्को आमी दाखयता जी गरीब गरजेवंत आसात तांचे सोबे आमचो मोग आमी उक्तो करता तेन्ना भाव भयणांनो आमी जेजूचें आसणें तांचे आवता जेजून म्हज्या ल्हानाच्या ल्हानाक जे तुमी कितें करतात ते तुमी म्हाकाच करतात भाव भयणांनो हेंच एके भाशेन करून आमी देवाचें बरेंपण दुसऱ्यांक वांटुया सुभागी हांव आनी तूं काय आमी हें सुभागीपण जोडटा जेन्ना हें आसणें जेजूचें भावार्थान आमी पळयता याज्ञिका सोबीन देवाच्या उतरांतल्यान हें ताचें उलोवप आयकून हो ताळो आमी जेजूचो तातूंत आमी पळयता जेजूच्या ह्या उंड्या सोऱ्यान जेजूचें जिवें आसणें अणभवून भावार्थान आमी तें मानून घेता आनी दुसऱ्या म्हज्या भावा आनी भयणी सोबे उदीक करून गरजेक सांपडलेल्या सोबे ह्या जेजूचें आसणें तांच्यान आमी पळयता हेंच आमच्या जिवितांतल्यान एके भाशेन आमी सुपूर्णायन डोळया आनीच भावाताचे दोळे आमचे उदीक वाडय म्हूण आयज जेजूक मागुया आनीक हेंच तेणें आमकां करून बागेंत तोमासा भाशेन होच भावात आमी काळजा मनांतल्यान उद्गारुया म्हज्या सोम्या आनी म्हज्या देवा सगळे आमी उबी रावया आनी वेळार आमचो भावार्थ सगळे आमी सांगातान आनी एकाच तळ्यान उच्चारुया सोदमान देवाक सोर पदवीदार बापा सगळ्या पृथ्वीच्या वसणारा जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्या स्पुताक जसल्या पवित्र आत्म्या वरवीं गरबी सांबाळ अंगवाळ मेळिधान चललो पांचपुरो देखाल ताणी कश्ट सोंसले त्या कुर्सार सोडलो तो मेलो ताका निकी पिलो तो मेल्ल्या मोदे देवलो तिसऱ्या दिसाक मरणांतलो जिवंत जालो स्वर्गात चडलो सोर पदवीदार त्या बापाच्या उजव्याक बसला तुवें शिव्या मरणाची मनसुरी करून घेतलो सदमान धाम पवित्र आत्म्याक कदरीक पवित्र सुबे भक्तांचो एकठांय पात्राचें भक्सुनी कुडीचें जिवनपण सासणाचें जिवीत आमीन आनी हेच बाबार्थाने वेळार आमचे जण एकल्याच्यो गरजो तेच आमच्या देवा मुखार आमी दवरुया फ्रांसीस आमच्या पाप साहेबान बिस्पांनी आनी सगल्या याज्ञिकांनी आपल्या हातान घातलेले पोरजेक भावाटाचे वाटेर चलयतना आडकोल्यांक फुडो करचो पडटा तेन्ना तांणी निराशी जावचें जायना जावंक पूण जेजूच्या मोगाचेर पातयेवन आपलें मुन्यारपण चलोवंक बापा लागीं मागुया आमचे मागे आयकून घे बापा आमच्या देशाच्या फुडाऱ्यांनी आनी भोव करून आमच्या गोंयच्या सरकारान पोरजेचे बरेपणा खातीर आपल्यो सवलत्यो
काडून आनी कसलोच वेगळोचार करिनासतना आपलो भावाट सोतेन जिवंक दर एका नागरिकाक मेकळीताय दिल्या पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. आयच्या दिसा आमी सान पेद्रूचे द्रुमदुताचे संस्थेक भेटयलेलो आयतार पालतांव. ही संस्था आख्ख्या संवसाराक जेजूच्या शिवोटमानाची परगटणी जावचे भायर वावुरतात. हे संस्थेचे मुन्यारपण वरवीं क्रिस्ती भावाटाची खोलाय आनी रुंदाय अदीक आनी अदीक वाडोवंक आनी जेजूची सोडवण संवसाराच्या शिमा पर्यान परगट जावंक बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. आमच्या जिवितान आमी जण एकल्यान आमचो भावाट गुम बिरपणी घेवंक आनी तो आमच्या उतरा कोण्यांनी परगटूंक वावरूंक आमकां जण एकल्यांक पवित्र आत्म्याची बूद आनी काळजांनी उमेद दी म्हूण बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. बोधवार बापा आमची किरीत मागणी वेळा तुझे मुखार आमी दवरल्यान तुझे उदारपणाने आमची मागणी तूं आयक. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. दानावेदीचे दवरतना आमी गायन घेवया C35 तुज देण्यान फावो जाल्लो. म्हज्या भयणी बाबांनी आमचे बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. सर्वेस्पर आमच्या देवा तुवें दिल्ली देणी आमी तुका भेटयता आनी तुज्या धर्मदुता बागन तोमासा वरवीं जेजू आमचो देव म्हूण ओळखून तुका दिन वाचता. आमची भेटवणी मानून घे आनी सर्व दुबावांचेर जैत व्हरून तुवें आमकां दिल्लो भावार्थ जतनायेन सांबाळूंक आनी ताचे प्रमाणे जिवंक आमकां कृपा दी. आमच्या सोम्या जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचूया. सर्वेस्परा पवित्र बाबा सर पदवेदार आनी शासनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थाय आमी तुका दिन वाचूंक फावो ओ कायदो दिचोन आमच्या जोणेकल्याच्या फायद्याचो तुजी पवित्र सभा पवित्रताची खुणा जावन ह्या संवसारांत सदां उच्चाक आनी सर्गीची शिकवण सगळ्या मनशांक परगट करच्याक तुवें ती धर्मदताचे बुनयादीर तीर आनी गोट बांदून दवरलाय. देखून आतां विस्वासान आनी व्हड मोगान निरंतरी आमी तुजें किर्तन करता आनी सर्गीच्या दोलबारां सांगाती संतोशान तुजी स्तुती गायत हांव. Corazón, solo es por tu
संसार भोगला तुझ्या वैभवात. ओ स्वर्गी तुका चोयचो सर्वेस्वराची नावे येता ताका चोय. ओ स्वर्गी तुका चोयचो. बाबा करस्न पवित्र तुंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोस्ट मरण ससुकवेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासोत समर्पूची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सोमेस घेयात आनातलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत पातकाचें बगसोनी मेळच्याक तुमचे पासोत आनी सोमेस मुच्या पासोत तें वारोवतलें ए म्हज्या उगडासाक कुळात. Bavatato good porgoto him. सोम्या जेजू आमी बोंडा खाता आनी एकासितले Pieta Itle pauci Tu वैभवानेसर आमी तुझे मरण पळयता. बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणान उद्गास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सर्वणीची काल्स तुका समर्पीत हा. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलाय देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कुड्यान रगत चेवतरी आमी समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे प्रथमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उद्गास कर. फ्रांसीस आमच्या बागीवन बाबा फिलिप नेड आमच्या गवळणी बाबा आनी सगळ्या यादनिकी वर्गा बाराबर तिका प्रतिमुगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवास धरून मेळ्यान ते आमच्या भाव भयणाची काकलूत कर. तांकां तुजे इश्टा घडीन मेळ्ळ्या समेस्तांक तुजे पुरसुरीत मुखार मोड पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची ह्या वेदी भोंवतणी आज एकठांय जाल्ल्या सगळ्या ह्या भाव भयणाची दया कर म्हण आमी मागता आनी खेरीतपणी निर्वासणीचे बलिदान बेडीत हाविलीन ब्रेटो तांचे जखीत आशिर्वाद घाल. आंकवार मारे देवाचे माये सांगाती बागेन झुजे तिच्या पोती बागेन झुजे बाज बागेन फ्रांसीस शावेळ पदवास बागेन दांतन बागेन दोम दुथा आनी सर्व काळी तुका मान बोल्या ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांचे सांगात हा तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगात हा त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एक पोटान सर्व पदवेदार बापा सर्व वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमच्या सर्वंडारान जेजून आमकां शिकयल्या तीच आज्ञा मनान धरून ताणेंच आमकां शिकयलें प्रार्थन धीर घेवन आमी म्हणुया. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां आनी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां
आनी आमकां दंडीत पडोवंक दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सुरवायटांतली आमकां निवार दया करून जिवितांत सोबस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोबरशेन अंतरेकता. तर आमकां शुदार काकृतीन सर्व पातकांतली सुडोय आनी सर्व आकांतांतली वाठाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबाताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सोची येतान राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदां खाल तुमचे सवय आसूं. एकामेकाक माई मोगान शांती वांटुया. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडचेले आमची काकूट कर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडचेले आमची काकूट कर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडचेले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. ओस्तो जेजू जाका बोवार्थान पळयतात आनी वळखतात ती सुभागी. ह्या शेळीच्या जेवणान वांटो घेवंक आमकां पयल्यान आनी एकठांयल्यान ती सगळीं आमी सुभागी. म्हाका फावना पूण तुज्या एका अस्त्रान म्हाका भलायकी मेळटली. जेजूक आमच्या काळजान शेवताना आमी गायन घेवया D47 सुई प्रिती मोग वस्त्र. Devachi
देवाची विराम ताचो मोग आमच्या काळजांत तर खऱ्या मनान करची प्रीती एकामेकाची जिव्या देवाची विराम ताचो मोग आमच्या काळजांत तर खऱ्या मनान करची प्रीती एकामेकाची सोय प्रीती मोग वस्ता तुई देवाची रसा सोय प्रीती मोह तुई देवाची रसा सोय प्रीती मोग वस्ता तुई देवाची रसा सोय प्रीती मोग तुई देवाची रसा चोर एकठांय आमी जाल्या आसोना सगळी विवादां बोंदी जेजूक मोदे आसोंदी चोर एकठांय आमी जाल्या दोन मोनाची आसोना सगळी विवादां बोंदी प्रार्थूया. देवा आमच्या बापा, पळय नासतना भावार्थ दोर्थार्थ ती सुभागी म्हूण तुज्या पुतान आमकां सांगून दवरला. आमी घेतला ते क्रिस्त प्रसादांत आमचे पासोत मरून पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूची कूड आनी रगत आमी शेवल्यात म्हूण बाबातान ओळखून आमी तुका दिन वाचता. बागन तोमासाचे विनोणेन आमचे दिसपट्टे जिणेन आमचो बाबात खरो म्हूण कोडण्यांनी दाखोवंक आमकां बोल दी म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी मातशें बसी. आजचे मिसाचे मांडावळ केल्या मादा तेरेजा समुदाय तांकां आमचे दिनवास. येता त्या सोनवाराक मिस करूंक सांत रॉक समुदाय आनी आयताराक सांत जुजे समुदाय.
गेल्या आयताराचें कलेक्शन जालें 5730 रुपया. येता ह्या सुमारांत मिस सोमारा दीस 4 तारखेर सकाळी मिस युजेनियो ग्रेगोरियो सिमोयस हाच्या पयल्या वर्साचो उडगास. बुधवारा दीस 6 तारखेर सोकाणी मिस आंतोनियो कायतानो डिसोजा हाचो म्हयन्याचो उडगास. सोनवारा दीस 9 तारखेर सकाळी मिस आंजेलीन फेर्नांडीस हेचे पयल्या वर्साचो उडगास. ह्या सुमारान एका बऱ्या मागप्यान डोनेशन दिलां 5000 रुपया. तांकां आमी देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच आमी देव बरें करूं म्हणटा सगळे जे मांडार कुसा जे प्रेजेंट आसले तांणी तांचे लागीं आमी आदार मागलोलो. आमच्या इगोर्जेक जनरेटर घेवंक जाय म्हूण तांणी आदार दिला आनी कमिटी कडसून आमकां पयशे पावल्यात. हे दरेन आसा. सेराफिनो फेर्नांडीस आरांबोल 2000. जेरोमिनो रॉड्रिगीस चोपडे 15000. लेट दोमिंगोस रॉड्रिगीस आरांबोल आचेरेवान 6000. सिडनी पेरेरा सिओली 15000. जोकिंग सबस्तियान फेर्नांडीस बागा 15000. जोसेफ डायस मुंबई 5000. थियोदोर डायस विठ्ठलदास 5000. नरेंद्र बी पाटील मुंबई 5000. ऑल्विन फेर्नांडीस वास्को 5000. आग्नेलो रोजारियो फेर्नांडीस बायवाडा 5000. सायमन डायस मुंबई 5000. झेवियर ए फेर्नांडीस वेंगुर्ला 5000. रोजारियो फेर्नांडीस मोदलोमास 5000. पर्ल मर्लिन आणि सार्थो फेर्नांडीस विठ्ठलदास 5000. जॉनी ब्रिटो उकासाई 10000. रोजारियो आणि नॅटी मिरांदा गिरी 25000. लेट जॉनी डिसोजा विठ्ठलदास 5000. अवेलिनो ब्रिटो विठ्ठलदास 1000. जॉन रॉड्रिगीस चोपडे 15000. रोमाल्ड डिसोजा विठ्ठलदास 10000. समीरा आणि वालंका डिसोजा विठ्ठलदास 5000. पौलो फेर्नांडीस विठ्ठलदास 5000. एंटनी फेर्नांडीस जुनास मांद्रे 15000. गॉडविन आणि रिता डिसोजा विठ्ठलदास 5000. सेड्रिक आणि जोविता डायस केरी 5000. लॉरेन्स वितोरिनो फेर्नांडीस आरांबोल 2000. राफाएल फेर्नांडीस आरांबोल 2000. टेरेन्स त्रिंदाद तुये 5000. प्रकाश शिरोडकर मोर्जी 25000. इनासियो ब्रिटो विठ्ठलदास 1000. आंतोनियो ब्रिटो विठ्ठलदास 1000. सगळे मिळून 2,12,500 रुपया पावल्यात. तशेंच आमकां थोड्यांनी ऑफिसांत हाडून दिल्यात. ऑल्विन फेर्नांडीस वास्को 10,000. रोजारियो फेर्नांडीस मोदलोमाज मांद्रे 10,000. सायमन डायस मुंबई 10,000. आग्नेल फेर्नांडीस बायवाडा 10,000. जोसेफ डायस मुंबई 10,000. थियोदोर डायस विठ्ठलदास 10,000. लाझारुस डायस 15,000. हे पावल्यात 70 आणि 5,000. सगळे मिळून 2,70,500 रुपया पावल्यात. 2,87,500 रुपीज. बाबयडानो आमकां जो ह्या सगळ्या बाबड्यांक जाणी आतां दिला तांकां देव बरें करूं म्हणटा. आमी हो जनरेटर घेवंक सोदतात तो बरो म्हणजे क्युमेन्साचो तुमी आयकुलात आसतलो तो नंबर 1 आसा सद्याक. बरो पावत उरता तसलो आनी फायद्याचो ताचो कोर्स 35 KVचो ताका सगळे केबल्स घालून सुमार 6 लाखांचेर हो कोर्स येता. हे उणेचुरी 3 लाखचे पावल्यात आनी 3 लाख तरी आमकां गरज आसा. बस तुमच्या उदारपणाक आमी खेरी तुलो करता. तुमी उदारपणान ह्या आमच्या जनरेटरा खातीर तुमचें दान उदारपणान दिवचें
आनीक हे वरवीं हो जनरेटर आमकां इगोजेक फावो जातालो सगल्या इगोजांनी आसा आमकांय गरज आसा डोस ओ आमी घेवंक सोदता ओदीक तर तुमचे पयशे आमकां पावतात जाल्यार आनीक ताच्या बरो आनी आमी घेतल्या 50 KBs आमकां घेवंक मेळटा 100 लाख तरी आमकां पावतात जाल्यार 35 KB आमच्यांनी घेवंक जाता डोस तुमचे उदारपणाक आमी खरी तुलो मारता हे दान तुमी उदारपणान दितल्यात आनी तुमचे वरवीं ओ आमचे इगोजेक जनरेटर फावो जातलो म्हूण आमी आज बाळगीता आनी आदीच फुडें तुमकां सगल्यांक आमी देव बरें करूं म्हणटा कॉन्फ्राराचे तशेंच फाब्रिकाच्यो नवे समिती 2022-23 तर 2024-25 ह्या वर्सांक from April 22 to 31st March 25 ह्या वर्साक नवे समिती बेसबाबाच्या घरांतल्यान नेमणूक जावन आयिल्ले आसात तांची नांवां अशीं आसात कॉन्फ्रारा सांती साक्रामेंतो द मिलाग्रस de Igreja de Morjim हांचे वांगडी आयल्यात पास्कुआल लुईस फेर्नांडीस José Mario de Souza, Mariano Claude Mascarenas, Domingos Antonio Fernandes आणि Avelino Brito. फाब्रिकाचे मेदेन वेचून काडल्यात पादविगार ओ पयलो वडील दान 4 वांगडी वेचून आयल्यात जेरोमिनोस ई रॉड्रिगेस पीटर फ्रांसिस फेर्नांडीस मिनेन जुझे de Silva आणि मारिनेला डॉलराजा de Souza. आशीर्वाद घेऊंक उबे रावया सर्वेस्वर तुमचे सवय आसूं तुमचे सवे आसूं सर्व पदवेदार देव बाप आणि पुत्र आणि पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालो आमेन वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आणि मोगान तुमकां धाडटा देवाचे ओडपकार शेवटाक आमी गायन घेवया आज फाब्रिकाचे नवे संस्थेक आमी केरीत परबी दिता त्याच बरोबर आदले जे वांगडी आमच्या वावुरल्यात हे फाब्रिकाचे वांगडी तांकां सगल्यांक आमी देव बरें करूं म्हणटा देवान तांच्या केल्ल्या वावरांक बरेपण भाव जावं आनी देवान तांचेर सुबां आशिर्वाद घालचो आमी गायन घेवया R10 जेजू भाशेन जेजू भाशेन हाचे हांवें उलयतना वावुरतना जेजू भाशेन